The 12th session of the 8th Goa Legislative Assembly got off to a stormy start today. Governor Pushapati Ashok Gajapati Raju's maiden address was disrupted as opposition MLAs raised the heat over pressing state issues, including the tragic Birch by Romeo Lane nightclub fire that claimed 25 lives. As the governor rose to speak, Leader of Opposition Yuri Alemao demanded accountability and answers on the nightclub tragedy and other urgent matters. Chief Minister Pramod Sawant intervened, urging the Speaker to enforce protocol. Undeterred, all 7 opposition members walked into the well of the House, holding placards and shouting slogans. They were swiftly marshalled out by Assembly staff. Outside the House, the opposition leaders held a press conference, condemning what they called the government's lack of sensitivity and transparency, and reiterating their demand for a full discussion on the Birch fire tragedy, accusing the government of insensitivity and failure to address public safety. आमचो डिमांड सिंपल. आज जेन्ना 25 इनोसंट लोकांक ह्या सरकारान मर्डर केलेलो आसा, इट इज अ मर्डर, इट इज मोस्ट इनह्युमन आनी ब्लॅक डे इन गोवाज हिस्ट्री when 25 people lost their lives for no fault of theirs. There was no fault. आमी एक पयले सुवाते तांकां श्रद्धांजली दिवपाक पयले सुवातेर म्हाका दिसता we had to remain in silence for 1 minute silence. हेय हांव मागतालो. पण first of all, honorable governor had to speak on this Birch tragedy. This is not a natural disaster. This is man-made tragedy. And there is blood on the hands of this government for 25 innocent lives that were lost. They were Indian citizens. या सरकाराची इतली दादागिरी हुकुमशाही वाढलेली आसा आणि पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हेजी फिक्स जावपाक जाय. हू पॉलिटिकली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस 25 डेथ्स. थोडे पीपल आर मेड स्केपगोट. You look at, say, for example, the Sarpanch or the secretary has been made a scapegoat. But what was the environment ministry doing? What was the panchayat ministry doing? What was the home ministry doing? And हेज मुखार इसल्यो ट्रेजेडी मुखार गोंय जावपा ना पूण कित गॅरंटी आहा? तर हेजेर म्हाका दिसता आमी एज ऑपोजिशन वी रिक्वेस्टेड द ऑनरेबल गव्हर्नर that he should speak first on Birch, speak on the corruption. करप्शन हे घडटा म्हणून ऑपोजिशन म्हणटायच, पण आता रुलिंगाचे आमदार आदले मंत्री हेय उलयता. हे इंजिन जे पळय हा हे खाता दुसऱ्याक जे आहाय तेकाय म्हणटा काय म्हणून. कितले खाता रे बाबा? लिमीट आसपाक जाय. लिमीट ना. की जे सॉल्ट पॅनाचेर हे रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें हे एक खजानान आहा आणि खजान म्हणटा ते मार्क्ड आसता CZMP आणि CZMP 2011 2,07,000 मीटर खजान दाखयलें, जेन्ना एक्चुअली 8 लाख मीटर आसा. म्हळ्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मीटर खजान आसपाक जाय. थंय 2,07,000 दाखयला म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावले सॉल्ट पॅनाचेर आणि थंय उजो लागलो आणि थंय 25 लोक मेले आणि गोंयचें नांव इबाडलें. गोंयचो ब्रँड गोवा म्हणटा तो काबार जालो. आता आमकां भायर काडले, पण येदो व्हडलो इन्सिडेंट जेन्ना जालो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन खंयचो मिनिस्टर, जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं, जावं तो होम मिनिस्टर आसूं, जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं, हेंच्यांनी खरें म्हणल्यार रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसली. कित्याक आयज ते कोणाक सस्पेंड करता, ऑफिसरांक सस्पेंड करता आनी कोणाक सस्पेंड करता. सस्पेंड करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रोखडेंच मागीर तांकां परत ड्युटेर हाडटले. पण जे कोण एका जबाबदार आसा, कित्याक हो भ्रष्टाचारी सरकार जे इतल्या लेवलाचेर भ्रष्टाचार पावल्लें आसा, आता एका परमिशन्स कोणान ग्रांट केली आणि हे मिनिस्टरांक कळनासतना ही परमिशन ग्रांट जाली. आमी त्या दिसा TCP डिपार्टमेंटान गेले, CTP म्हणपाक लागले कितें आसा ते मिनिस्टर तयार हे करतले. म्हणल्यार आयज हे अशें जेन्ना घडटा आनी हे घडोवन घेतला हेची जबाबदारी मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय. आयज अकाउंटेबिलिटी ही आसपाक जाय, ट्रान्सपरन्सी ही आसपाक जाय. ही ट्रान्सपरन्सी खंयच उरलेली ना, अकाउंटेबिलिटी खंयच उरलेली ना. हांवें हे सॉल्ट पॅन्साचो जेन्ना रेझोल्युशन आसा त्या टायमार हे हो इश्यू काडलेलो की आरपोरा गांवांत सॉल्ट पॅन्साचेर लँड यूज चेंज जाल्ले आसा आणि थंय कन्स्ट्रक्शन जावन क्लब जाल्ले आसा, रेस्टॉरंट जाल्ले आसा आनी कितें जाल्लें आसा. त्या टायमार फकाणां मारली, आमी घेतले, आमी तेजेर हे करतले सगळे सांगता.
एश्युरन्स दिता मात तेन्ना कांय जायना. आनी अशी गोंयभरात आमी कितलेशे इश्यू काडटा, कितलेशे इश्यू विथ एव्हिडन्स आमी काडटा. आनी ते एव्हिडन्स काडून बसून हांकां परमिशन दिता ते चालूच आसा, कामां चालूच आसा. कोण दिता? अधिकारी दिता. लोकांक भायर सरचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, रस्त्यार बसचें पडटा, डिपार्टमेंटाच्या भायर बसचें पडटा, हंगर स्ट्रायकाक बसचें पडटा. आनी हो सरकार जो आसा तो सरकार कान दोळे आनी तोंड सगळें बंद करून ओगी आसा. सायनी मारपाक फुडें कितें मेळटा हप्त्यागिरीचो जो सरकार जो आसा तो फक्त हप्ते घेवपाक उरलेलो आसा. Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes, and Sanika Nagvekar for Goa 365.